सकते हैं, मगर उनको अर्जेंट करने का ही नहीं है। हम इधर का हुआ का नहीं देंगे। अगले साल हम एक्सपोर्ट अभी नो इज अ फ्रीलांसिंग। अच्छा, एक छोटा सा सवाल है, ये सिर्फ गोवा के लिए ही है क्योंकि आप टीचर्स अपॉइंट कर दिए, दे आर ऑल इंजीनियर्स, सभी के सभी इंजीनियर्स हैं इन कंप्यूटर एंड IT। एक इंजीनियर 2 स्कूल में जाता है और पिछले 3 साल से रोबोटिक कोडिंग का इंफॉर्मेशन नॉलेज और टेक्नोलॉजी को पास ऑन कर दिया है बच्चों को। तो हमारे पास आज के हिसाब से 18,000 बच्चे लोग हैं, 6th 5th 6th 7th और 8th 3 साल। ये क्राइटेरिया क्या रहेगी एज ग्रुप कितना इसको एज ग्रुप 8 to 16 एज ग्रुप। सर एप्लीकेंट को अप्लाई करने के लिए क्या सिस्टम है? ऑनलाइन अप्लाई ऑनलाइन अप्लाई। तो उसके लिए जो 8 से 16 साल के जो बच्चे हैं तो क्या वो पेरेंट्स की मदद लेके कर सकते हैं या खुद ने किया तो बहुत अच्छा है। मोबाइल में से पढ़ेंगे I'm going tomorrow to this. तालुका ऑल सेंटर्स 12 तालुका 12 सेंटर्स ते आम्ही ते सर्क्युलरान अनाउन्स ऑलरेडी ते तुमकां आतां दितले आमी भुरग्यांक तुम्ही एक साइड मोबाईल खेळत आहात म्हणटा की रील काढून धाडा ना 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 the reel is not for reel is not for this is for us to get the reports from the for reporting purpose. See, real corruption white me. भुरगे जेन्ना आमी when we are celebrating and we are having 10th or 15th काय कितें तरी आमचे इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसा पळय न्ही, वॉट डज दॅट मीन? भायल्यानच येवन ती फिल्म काडून दाखोवपाची ना, आमची भुरगीं सुद्दां तयार जावपाक तातूंत. इज ऑलमोस्ट 600 to 800 crores एक्टिविटी. तातूंत भितर गोंयकारूय आमची भुरगीं येवपाक जाय. 1 मिनटाच्या निदान ताचो टायम पेडल जावचो ना, पूण आय टेल ही वील डेव्हलप दॅट टेक्नीक. आनी अशा प्रकारे समजा 5,000 भुरगे आसले जाल्यार 5,000 भुरग्यांक रील कशें डेव्हलप करपाचें, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कशें हाडचें, सुंदर कशें जावचें हे विचार करपाक लागतलो. पण त्या अगोदर तर विद्यार्थ्यांना ती त्या प्रकारची माहिती दिली गेली सगळी माहिती येणार ना, आमचे ऑनलाईन इन्फॉर्मेशन असणार, ऑनलाईन इन्फॉर्मेशन असणार. So there is a full plan for the training. माटोळे सामान कशें कितें आसतलें आनी कोण सप्लाय करतलो? ना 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 पळय लक्षात घेयात, माटोळीचें सामान जें आसा हे सगळे वर्षे पद्दती प्रमाणे घरातले लोकच वचून माटोळीचें सामान हाडटात. केन्ना केन्ना मार्केटांत मेळटा. फॉर एक्झाम्पल आतां चवथी दिसांनी कोळेचो माटोळ जो आसता म्हणजे बाजार जो आसता पळय न्ही, तो माटोळीच्या सामान सामको भरिल्लो आसता. इवन आमची शिरोडे सुद्दां जाता. तशें प्रत्येक शहरांत माटोळीचें सामान जें आसा पळय न्ही, ते रानांत वचून हाडपी लोक आसात. आनीक तुमचे नदरेन आनीक लक्ष हाडून दिता की गोंयांत काही वर्सां पासून माटोळीची स्पर्धा जाता. आनीक जो कोण म्हणजे हायेस्ट नंबर ऑफ आयटम्स बांदता, फॉर एक्झाम्पल म्हणजे बेतोड्या
गांवांत असो एक भुरगो आशिल्लो पयलीं रंगनाथ म्हणून, जो जवळ जवळ 300-400 आयटम्स म्हणजे तो हातूंत सुद्दां वतालो वेस्टर्न घाट्स, आनी थंय 2 दीस रावन थंय जे जे कितें आयटम मेळटा पळय न्ही सामके म्हणजे युनीक अशे आयटम निसर्गांतले ते हाडटालो बांदतालो. आनी देर वॉज ऑलवेज अ व्हेरी टफ कॉम्पिटिशन. म्हार्दोळचो एक भुरगो आनी आमच्या शिरोडेचो बेतोळेचो भुरगो. तर हें सगळें सामान जें आसा पळय न्ही हें लोक वचून हाडटात बी, ताची मजाच वेगळी आसता. म्हाका याद जाता की हांव भुरगेपणांत वचून आमच्या घरा कडेन जेन्ना गणपती आसतालो पळय न्ही तो व्हाळ आसा तो क्रॉस करून जगमाचे खांदे हाडटालो. जगमाचें झाड आशिल्लें, आतां आमकां जगमा झाड पळोवपाक सुद्दां मेळना. तर जगमाच्या झाडाचे वचून खांदे हाडटालो आनी ते बांदतालो माटोळेक. तर हें जें आसा पळय हें भुरग्यांनी करूंक जाय. भुरग्यांक ह्या निमित्यान परत निसर्गाकडे वचपाचें, आयडेंटिफाय करपाचें, कसले प्रकारची फळां, कसले प्रकारची पानां, कसले प्रकारचे कात्रे वगैरे म्हणटात पळय न्ही ते हाडपाचे आनी बांदपाचें. आनी परत ताची मागीर म्हायती घेवप. इट नॉट जस्ट हाडले बांदले आनी सोडले. ताची म्हायती जी आसा पळय न्ही ती तयार करपाची आनी QR कोडाची माहिती दुसऱ्यांक मेळपाची. ती माहिती भुरग्यांनी तयार करपाची. ऑफकोर्स भुरग्यांनी तयार करपाची. हातूंत भितर आमचो रोल आनी कांय ना. आमचो रोल तांणी हे माटोळेचें हें जाले नंतर गणपतीचे जे कितें रोबो तांणी केल्लो आसतलो किंवा यंत्र केल्लें आसतलें ताजे संबंदी आनी नंतर मागीर आरत्या संबंदी एक प्रत्येक रील करून ताणें 1 मिनटाचें रील ताणें करून धाडपाक जाय ऑनलायन. हें सगळें ऑनलायन आसतलें. आनी देर वील बी अ कमिटी वीच वील जज दीस एट अ स्टेट लेवल. तुम्ही सर त्यांना थीम काय सांगणार कशा पद्धतीने आसपास जाय सांगून हे सगळे ब्रोचर जो आसा पळय हे सगळें ब्रोचरान दिल्लें आसा. पूर्णता सगळें ब्रोचरा भितर एक्सप्लेन केल्लें आसा. आनी त्या शिवाय समजा कितें डावट्स आसले जर जायत जाल्यार भुरगे डेफिनेटली कॅन ऑनलायन कॉन्टेक्ट अस. ताका लास्ट So some important dates announce करता सांगता. सो ॲक्च्युली आजच्यान आमची ऑनलायन ट्रेनिंग सुरू जाल्ली आसा. सो सरान सांगले त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक गांवान प्रत्येक तालुक्या लेवलीचेर मेंटर्स जे लोक हे फुडें भुरग्यांक शिकयतले ते मेंटराची ट्रेनिंग आयच्यान चालू जाल्ली आसा. सो जेन्ना जशें आमी उलयता सो ऑलरेडी ट्रेनिंग थंय चालू आसा. हो वीक ही ट्रेनिंग मेंटराची चलतली आनी मेंटराची ट्रेनिंग जाल्या उपरांत ऑन 13th ऑन 12th म्हणजे नेक्स्ट वीक 10 तारखेर नेक्स्ट विकाच्यान स्टुडंटांची ट्रेनिंग सुरू जातली. सो जितले स्टुडंट रजिस्टर जाता आमी रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन केल्लो आसा ऑलरेडी. आयच्यान आमी तो तुमच्या माध्यमांतल्यान तो पब्लिकाक आउट करता. हेच्या पयलीं आमी आमच्या भितर डिस्कशन करताले कशें फुडें व्हरप हे आमी प्लॅन करताले. सो फ्रॉम टुडे इट विल बी आउट टू द पब्लीक. सो गव्हर्मेंटान ऑलरेडी गोवा गव्हर्मेंटान अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कोडिंग एंड रोबोटिक्स ऑलरेडी 3 वर्सांच्यान चालू केल्ली आसा आनी तितून ऑलमोस्ट 15,000 एवरी वर्सा 15,000 मायज लोक पार्टिसिपेट जाता. सो मे बी हे कॉम्पिटिशन तांकां एक वाव दिवपा खातीर तुमी अशें म्हणूं येता. सो 13 तारखेच्यान आमी स्टुडंट्स ट्रेनिंग स्टार्ट करतले. ओके फ्रॉम 13 to 23rd for 10 days this student training will continue. Okay, hands-on training. So we are opening centers in every taluka. So the students when they are building the project, so तांकां कितें जर प्रॉब्लम आसा जाल्यार त्या सेंटरान वचून आपले प्रोजेक्ट्स करेक्शन किंवा करेक्ट सारके करून हाडूं शकता. सो फॉर 10 days the training will be on. 23rd is the last day for submission of entries. Okay, the actual competition happens on 27 to 6. That is the time of Chaturthi. 27 तारखेर सुरू आणि 6 तारखेर चतुर्थी काबार. And that is the time they have to give the reels. आम्ही ना absolutely काय फी ना वयल्यान आमी प्राइजीस आणि सरप्राइजीस खूब हे केल्ले आसा. Absolutely no entry fee. There are a lot of prizes that are already put on the website. Okay, so the best part is 1,00,000-2 लाखाची प्राइज आसतली. कुठले भुरगे भुरग्यां खातीर प्राइज आनी भुरग्यां खातीर बी आसतली. ज्या स्कुलांतल्यान चड भुरगे येतात त्या स्कुला खातीर बी आसतले तालुका लेवलाचेर. ऑनलाइन आणि ऑफलाइन दोन्ही पद्धती. सो ऑनलाइन I am Ajay Gramopadhyay. I represent BNI. I am the chairman for the Board of Advisors of BNI in Goa. We have about 1,000 plus members who are all business owners and support each other, generate business. So we have associated with this organization and in this activity, just thinking that technology is the current and the future, and everybody is talking about it. And
it is not only about students getting involved, but we want students or children of BNI members and other children to get into the business of technology, because we are all business owners and we support businesses. So it's not only creating jobs, but it is also creating businesses which will help us encourage entrepreneurship. So like we have a program called Business Voices, through which we go to colleges and all, and we in a year approximately influence about 5,000 students to get them into businesses, because everybody's talking about jobs, nobody's talking about getting into business. So we help and support these businesses, and we also have a parallel organization called GEMS, Goa Entrepreneurs Mentoring Services Trust, through which we give training, and of course we also work with EDI. So we want people to get into entrepreneurship. So this is the time at the school level to sow the seeds of entrepreneurship into their minds. So slowly then they will come up to college, and then once they are out, they are into businesses. Nowadays even children do technology businesses when they are in schools and colleges. And I know a lot of people who are already into business while studying also. So getting into entrepreneurship is our main aim and tying up with this organization. So thanks Yogesh and thanks sir for having us on board. Yeah, good evening. Basically, I'm from Lions International, from District 317B, which has clubs in Goa and Karnataka. We have around 45 clubs in Goa and the rest in Karnataka. Now, when Yogesh from Curious Mind approached us, that he's planning with a concept of, as explained by our minister, that bringing children, the youth, in front, how to deviate them from wasting their time on mobiles. Everybody is busy on the mobile. It's the most, you can say, damaging for their career. It's disturbing their, concentration in studies. And now when we are talking about South, where Sagayami cultural, a sort of activity, where the children, when we are taking an example of Matodi, instead of helping the parents to, get the thing completed, the children are busy with their mobiles. And now we want to deviate them and concentrate in technology. Now, if you are talking about technology, why Lions have come into this? The Lions, as I said, is spread across Goa and other places also. Now, if we can reach out to the youth, Lions are conducting various service activities. Our main motto is to conduct service to the community. And providing support to youth is one of the focus areas. And when we talked about this kind of program, this kind of concept of involving the youth, we said, hands down, we are ready. We will try to spread the word of this very innovative project. And we'll see more and more children come out and participate in this innovative concept and spread this about robotics. It's a future technology. AI and robotics is going to help them in their technical, in the engineering field. And if we can spot the talent from our villages and in the state of Goa, it would be good for our future community. So that's how Lions thought we are with you, and we will go full-fledged. We will spread all across the Goa. And so all these 45 clubs, from north to south, east, west, everywhere we are spread. And we have around 1,500 members. Through them, through their children and through the community, we will spread the word. We have various WhatsApp groups. We will try and see that it reaches to the maximum. Like Yogesh was saying, when we are sending the government circular to the schools, it remains in the cabin of our headmaster or the principal. They will spread, but that kind of push is not there. So unless they know who is the talented amongst us children, one or two will be participating. Lions will try to go to the ground level, to every house, and see that we spot that talent and make them participate in this wonderful concept. I thank Yogesh and Sir, government side, that you have involved Lions NGOs like us, and we will be happy to support you. Thank you.
जातले Yes, sir. ओके. फाटले काही वर्सां पासून आमी वेगवेगळ्या पद्दतीन गोंयच्या भुरग्यां भितर आनी लोकां भितरय बीन सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी प्रमोट करपा संबंदी वेगळे एक्टिविटी करीत आयिल्ले आसात. बाबा योगेश केरकर जो आसा पळय न्ही, जो पयलीं तुजे इलेक्ट्रॉनिक्स गॅजेट्स सेल करपा संबंदीत काम करताले, ते 1922 2022 एक वेगळे पद्दतीन एक कार्यक्रम घेवन आमच्या गोंयांत वावुरतात. तर तांणी क्युरियस मायंड ह्या प्रकारची कंपनी इस्टाब्लीश केल्ली आसा आनी म्हणून तेंच्या मनांत अशें आयलें की आमी अंदूची चवथ जी आसा पळय न्ही ती टॅक्निकल मोडाचेर व्हरया अशें. त्यामुळे चवथीक जे कितें आयटम लागता, उदाहरणार्थ चवथीक माटोळी लागता, चवथी मुखार एक उंदीर आसता किंवा मुशक आसता किंवा चवथीची आरती जाता. तर हे सगळे विशया भितर भुरग्यांक कशें आमी टॅक्नॉलॉजीचो आदार घेवन इनवॉल्व करूंक शकतले हे पद्दतीन तांचो विचार जालो. आनी मागीर तांचे भितर म्हणजे कंपनीचे जे लोक आसात तांचे भितर प्लस म्हजे कडेन डिस्कशन जालें आनी नंतर मागीर ताणें एक एजन्सी जी आसा पळय न्ही किंवा एनजीओ आसा पळय न्ही, फॉर एक्झाम्पल आतां लायन्स क्लबाचे प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हांगसर आमचे भितर आसात, नंतर ग्रामोदय हांगसर आसात. अशें करून वेगवेगळ्या आस्थापनांक एनजीओक तांणी कॉन्टेक्ट केले आनी त्या माध्यमांतल्यान आज ही प्रेस कॉन्फरन्स इतलेच खातीर की जी रोबोटीक चवथ किंवा टॅक्निकल चवथ अशी करपाची केल्ली आसा. ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्र्याक आमी हाजें सादरीकरण केल्लें सादारणशें एक 7-8 दीस पयलीं सांखळे आनी तांणी मान्य जातली की हो विशय बरो आसा, मुखार व्हरपाक जाय आशिल्लो. आनी त्या अनुसार आज तुमकां सगळ्यांक येवकार दिल्लो आसा की ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवया अशें म्हणून. हांगा तुमी बाजूक पळयतात की माटोळी जी आसा पळय न्ही हे पद्दतीन भुरगीं जे आसात पळय न्ही किंवा घरांतले लोक जे आसात ते माटोळीचे वेगळे साहित्य जे जंगलांतल्यान बागेंतल्यान हाडचें पडटा आनी तें बांदपाचें आसता. तर तेजे QR कोड आसा आनी त्यामुळे प्रत्येक माटोळीच्या साहित्याची माहिती जी आसा पळय न्ही ती तुमकां आमकां सगळ्यांक मेळूंक शकतली. जातूंतल्यान एनवायरमेंट संबंदी भुरग्यांक सुद्दां माहिती मेळूंक शकतली. आमचो असो मनोदय आसा की सादारणशे कमीत कमी 5,000 भुरग्यांक म्हणजे 5,000 कुटुंबां भितर हो उत्सव जावचो अशे पद्दतीन. हातूंत भितर डिस्टर्बन्स कांयच आसचें ना, कारण घरांतलो मनीसच आरती करतलो, पूण त्या आरत्या बरोबरच भुरग्याची टॅलंट आनी स्कील वापरून तो एक ल्हान रोबो करतलो जो एखादी रिमोटाचेर सेट आसतलो आनी त्या अनुसार थंय आरत्याची कार्यक्रम जातलो. मुशक जो आसा पळय न्ही म्हणजे उंदीर जो आसा पळय न्ही तो आमी पिठाचो करतात आनी गणपती मुर्ती कडेन दवरतात. पूण भुरग्याक जर हिकमत आसली जाल्यार तेज्यान तो मुशक जो आसा तो रोबोटीक करपाक जातलो आनी ताका परत जे मुवमेंट जो आसा पळय न्ही तो मुवमेंटाचो करपाक जातलो. अशें बांदील अशें न्ही, वेगळ्या पद्दतीन ही चवथ जी आसा पळय न्ही ती टॅक फ्रेंडली जावची अशे प्रकारचो विचार घेवन हो विशय मुखार हाडिल्लो आसा. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान मागीर इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आसूं, प्रिंट मिडिया आसूं किंवा हेडमास्टर्स फोरम आसूं. फॉर एक्झाम्पल 2 दिसां पयलीं हेडमास्टर्स असोसिएशनाचो तांची मिटींग आशिल्ली. तर त्या मिटिंगेक आमी जस्ट रिक्वेस्ट केलें की बाबा योगेश केरकर आनीक ताजे बरोबर साथीदार आसा ते येवन तुमकां एड्रेस करता अशें म्हणून आनीक तांकां प्रेजेंटेशन जाल्लें आसा. स्कुलांनी बी हाजे ब्रोचर जे आसा पळय न्ही हे ब्रोचर स्कुलांनी वगैरे दिले वतले. आज तारीख 5 आसा, अजून भरपूर वेळ आसा म्हणजे 27 तारखेर चवथ आसा. तर भुरग्यांक सादारणशे 15 ते 20 दीस मेळटले. एक विचार म्हाका आमच्या योगेशच आवडलो तो म्हणल्यार कितें, बापूय माटोळ बांदता आनी भुरगो आसा तो घरा कडेन बसता आनी मोबायलाचेर गेम खेळटा. आमचो हेतू असो आसा की मोबायलाचेर गेम खेळटा पळय न्ही तातूंतल्यान ताका भायर काडपाचो आनी टॅक्निकल एक्टिविटी ताका घालपाचो. तर हातूंत आमी यशस्वी जातले. ते मागीर 5,000 घरां आसूं किंवा एक 10,000 घरां आसूं यशस्वी जातले अशें दिसता आमकां. आनी त्या एरियेनूच आमी काम करतले. 12 तालुक्यांतल्यान आमचे वॉलंटियर्स आसा पळय न्ही, स्वयंसेवक आसा पळय न्ही तेय बी ह्या भितर सहभागी जातले. जेणे करून चडांत चड भुरग्यांक स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान, हायस्कुलाच्या माध्यमांतल्यान, हेडमास्टरांच्या माध्यमांतल्यान, प्रिंट मिडियाच्या माध्यमांतल्यान, एनजीओ जे वेगवेगळे आसात तांच्या माध्यमांतल्यान आमी भुरग्यांक हातूंत सहभागी करपाक पळयतात. आनी न्हय फक्त टॅक चवथच, दिवाळे कडेन सुद्दां अशा प्रकारचो कार्यक्रम करपाक पळयतात. परत मागीर क्रिसमस आसा पळय न्ही डिसेंबराक तेन्नाय बी अशा प्रकारचो कार्यक्रम करपाक पळयतात. ऑफकोर्स ताका वेगळे रूप दितले आमी जेणे करून चडांत चड भुरग्यांक कोड जे आसा पळय न्ही ती टॅक्निकल हाजे संबंदी जातली वस्तू संबंदी.